NH 66 काणकोण टू मडगांव हो रोड आणि हो रोड पयलीं अरूंद नाशिल्लो आनी ताका लागून सरकाराक आनी कन्सर्न ऑथॉरिटीक दिसलें की हो रस्तो रुंद करया म्हूण आनी व्हडलोसो न्ही 1 किलोमिटर रस्तो रुंद केलो आनी रुंद करतरी दिसलें की डिवायडर घालया म्हूण आनी डिवायडर घालपाचें काम सुरू जालां आनी हांगा पळय बोर्ड मारला गो स्लो वर्क इन प्रोग्रेस NH 66 पूण हांगा एक रेड टेप मारपाक दिसली कारण मुखाल्यान गाडी येता आनी सकयल्यान वयर वता तेन्ना एकामेकाचे दोळ्यांचे लायट पडली की हे बोर्ड दिसनात आनी हे अकस्मात घाल्ल्या कारणान हांगा गाडी मारून कोणी मरपाक शकता. आतां कितें जालां की ही जाली एक प्रॉब्लम. सेकंडली एक रूख आसा हो रूख आसा तो रस्त्याच्या भायर आसा आनी पयर ताका हॉल्वो बस एक मारली कारण मदीं डिवायडर आशिल्ल्यान तागेले लक्षान व्हडले गेले ना आनी ताणें ती वचून बस मारली तरी मनशांनी कांय ना. तो रूख बेंड जावन आसा पूण अजून म्हळ्यार तो रूख मारलो ना आनी ह्या वटच्यान डिवायडर घालन 2 भाग करपाची तयारी जालो आसा. त्याच बरोबर मुखार तुमी पळयलां की डांबर घालन एक म्हयनो सुद्दां जालो ना थंय JCP हाडून दवरली आनी JCP दवरतना ताका रोखणाचे बार अशे 2 दवरले उरतात ते बार दवरिल्ल्यान तो डांबर प्रेस जाला आनी डांबर प्रेस जाल्ल्यान थंय डांबर आतां फुटपाक लागला म्हणटकीर काही दिसांनी थंय बी व्हडलो फोंड पडटलो. आतां हांगा PWDचे AE JE कॉन्ट्रॅक्टर सगळे उरतात पूण हांच्यात लक्षां वतना काय कितें म्हूण लोक आतां प्रश्न करतात काय फक्त काम करूं जाय म्हणून करपाचें पब्लिकेन टॅक्सान भरिल्लो पयसो खंय तरी काम केलां आनी आमी डेवलप केलां काय कितें म्हूण आतां लोक उलयतात. त्याच बरोबर लोक मागतात की थंय तो डांबर सुटला तो डांबर घालचो जे रूख रस्त्याच्यान बेंड जावन आसात ते बी बेंड अशे ते रूख मारून उडोवचे कारण प्रिकॉशन पयलीं घेवप खूब गरजेचें आसा. मडगांव टू कारवार हो हायवे आनी हांगा हायवे मातसो रुंद केला म्हणटरीक कन्सर्न ऑथॉरिटी दिसलें की मदीं हांगा डिवायडर घालया म्हूण आनी त्या पळय डिवायडर घाला आनी हे डिवायडर घाला खरो पूण हो रूख जो आसा हो डेंजर स्थिती आसा. हांगा जेन्ना बशी वतल्यो तेन्ना ही सिंगल लेन आसा आनी ह्या सिंगल लेन वता तेन्ना हाका बस आपटुपाक शकता. पयर फाटींच खंय हॉल्वो मातशी लागिल्ली आनी ताका लागून हांगा मातशे डाग आसात. हांगा हॉल्वो लागी पळय दिसता आनी अशी जर बस आपटत जाल्यार कोण जाग्यार मरपाक शकता. पूण अजून म्हणल्यार हो रूख कित्याक काडलो ना म्हूण लोकांनी अजाप व्यक्त केलां कारण हे मदीं डिवायडर घालचे पयलीं रूख काडपाचो खूब गरज आशिल्ली हे डिवायडर घालचे पयलीं पूण अजून म्हणल्यार रूख काडला कित्याक पूण लोक आतां उलोवपाक लागल्यात. त्याच बरोबर न्यू रोड केल्लो JCP घालन हे पळय JCP पार्क केल्ले हांगा टायर घाल्ले हे सगळे रोड वाट लायलो. रोड करता म्हणल्यार रोखडोच ह्या रोडाची परिस्थिती बिकट करपाक सुरवात जाल्या हाजेर सुपरवायझर इंजिनियर लक्ष नाका कितें म्हूण आतां लोकांक मोठो प्रश्न पडला. त्याच बरोबर ही झाडां पळय कितलींशींच झाडां रस्त्या भायर आयल्यात आनीक तांचे मुळान सपोर्ट कांय ना आनी सपोर्ट नाशिल्ल्यान ही झाडां पण कोणी मरपाक शकता पूण अजून तशें ऑथॉरिटीचें लक्ष नाका कितें अशें दिसता. हो रूख सारको बेंड जाला खरें म्हळ्यार हाची झाडां मारपाक जाय आशिल्लीं अजून एक्शन कांय ना. तो मुखाल्लो रूख तुमी पळोवपाक शकतात कसो रस्त्याच्या भायर आहा तो. आतां हांगा मजा पळयात हांगा गो स्लो वर्क इन प्रोग्रेस NH 66 म्हूण मारलां पूण हांगा खंयच रेडियम टेप मारली ना. कायद्यान अशें मदीं कितें तरी उरता तेन्ना तांबडी टेप मारपाक जाय शायनींग जावपाची कारण हे शायनींग जालें की कळटा कितें तरी मुखार प्रॉब्लम आसा म्हूण. हें अजून तशें कांय ना आनीक तुमी मुखार पळयलां की डांबर घालो रोखडेंच थंयच्यान JCP हाडले आनी आशिल्लो तो डांबर बी उडयला हाची चवकशी जावची म्हूण लोक मागतात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार काणकोण.